तो भायल्यान बरो दिसता पूण एक दीस तो फुटपाचोच. तो फुट्टलो केन्ना? आतां 35,000 कोटी रीण जाल्लें आहा. सो आमी रीण काडून सण करतात असलो हो सरकार. आमचे फुडले पिळगेक, आमच्या भुरग्यांक आनी तांचे आमच्या नातरांक हें सगळें फारीक करचें पडटलें. हो इतलो म्हारग पडटा सरकार. आतां ते डायवर्ट करपा खातीर तो क्रिटिसिजमाक तो कितें आहा, उबो रावन हें करूंक जाता न्ही, फिगर्स तुज्यान कॉन्टेस्ट करूं येता. ते करूंक ना कित्याक हांचे कडेन फिगरूच ना. हांचे ओन डिपार्टमेंट हांकां एक्सपोज करता. प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट मंत्री कोण? मुखेलमंत्री. फायनान्साचो मंत्री कोण? मुखेलमंत्री. इकॉनॉमिक सर्वे कोणें दिल्या? प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्सान दिल्या. फायनान्सान कितें दिलां? बजेट दिलां. फिगर दुसरीच आहा. हें आज मेरेन बरे भशेन कोंकणीन लोकांक समजता ते कोंकणीन म्हाका दिसता हावजान दुसरें कोणें हें एक्सप्लेन करूंक ना. हांवें केलां म्हणटकच तें टायमींग ताणें दिसतूच केलां की हें कितें व्हडलें केल्ले भशेन. सर नीती आयोगान सुद्दां फ्लॅग केलो, तुमी सांगले डेट आसा गोंयच्या गव्हर्मेंटाची. इतलेंच न्ही, एक नॉन पार्टिजन स्टडी ग्रुप्स जे आसात जे आमचे सगळ्या आमदारांक मेळटा तांची सिनॉप्सीस जी आहा ती बेगीन तुका हांव दाखयतां. फाल्यां सकाळीं उलोवया तेजेर. तांणी सिनॉप्सीस जी कितें केल्या ऑन एवरीथींग विच इज मच मोर ग्रेव दॅन वॉट आय एम सेईंग. हें सगळें एक्सपोज जाता. हें एक्सपोज जावपाक जायना वो तें डायल्यूट करूंक जाय म्हणून हो अनावन्समेंट आसलो. सभापतीचो हांव कदर करतां, सभाघराचें हांव कदर करतां. तें कितें दिवंक जाय तें रिप्लाय हांव विदीन द लॉ कॉन्फरन्स स्पिकरान अपॉलॉजी मागची म्हणून सांगलें तो 24 वरां भितर. 24 वरां जावंक ना न्ही. 24 वरां जावं मात कशें कितें आसतलें तुमचें? पळोवया मरे. 24 तूं पयलीं बजेटाचें उलय मरे. तुकाय बजेटाचें पडूंक ना. आनी हांवें स्पेसिफिकली मिडियाक सांगिल्लें आहा की तुमकां एडवर्टिजमेंट मेळटा म्हणून ओगीच धुरंदर बिरंदर घालनाकात म्हणून उतरां. ती धुरंदर कांय ना, तें फ्रॉड म्हणून हें बजेट कळ्ळें तुका न्ही. सो 24 वरां दिल्या. 24 वरांचे भितर तें हांव कितें सांगपाचें आहा तें सांगतां. पुणून आतां बजेट स्पीच जी म्हजी जाल्या ती तुका वायट दिसली जाल्यार वायट कशी ती म्हाका सांग, बरी दिसली जाल्यार बरी कशी ती सांग आनी ताजेर म्हाका प्रश्न विचार, हांव ताजेर उत्तर दितां. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बजेटाचेर तुमी इतलें स्टडी करता पूण तेजेर हे जे आमी पळयता की ब्युरोक्रेट्स आसा तांची तेजेर स्टडी आसना काय अशें दिसता काय? कारण आतां हें म्हज्यान म्हाका समजूंकच मेळना कितें तें. तो बोमाडो कित्याक म्हणटा? बोमाडो फुगो घालता तो आनी बारें घालून वयर धाडटा पूण तो फुट्टात ना रे. तो फुटूंकूच जाय तो बोमाडो. हो कितें आहा हांगा वारें जें घालां तें अशें घालां की दुसरे सायडींतल्यान भायर सरता. तो बोमाडो पसून जावपाक पावना कित्याक हांचेच डिपार्टमेंट हाका एक्सपोज करता. मागीर ताणें अशें केल्लें आहा की इवन 16th फायनान्स कमिशनान जे पयशे तांकां आयल्या ते संविधान तांकां प्रोटेक्ट करता. ते कोणूच काडूंक शकना. इवन प्रायम मिनिस्टर ते काडूंक शकना. ते पयशे ताणें दाखोवंकूच ना. सो हें बजेटान देर इज नो एक्सरसायज ऑफ सिरियसनेस. हें टायमपासगिरी आनी तें जे कोण एक्सपोज करता ताणें ताजेर मागीर तें घालप. आतां तुमकां सगळे इतिहास खबर आहा. तें कितें जालें तें इतलें? कितें जालें इतलें? व्हडलें कितें जालें? मिराबाग म्हणटा तें फामाद जालें मरे. आं आज जस्टीस फेर्डिनंद बेल कितें म्हणटा की ताका एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट आसपाक जाय. हांवें तें विचार पसून करूं नासलो पूण एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट आसा आनी म्हजेर फाल्यां एक्शन घेतली म्हणून तो एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट रिपोर्ट रातोरात रेडी जातलो. सो यू कांट हायड. गोंयची सुसंस्कृत जनतेक कळटा. तांच्या कानान वगी अंधभक्ताच्या कानान घालूं येता, जनतेच्या कानान घालूंक जायना. आनी हें इलेक्शन घे जी करतात पळय नाटकां ती सगळीं कळटा सगळ्यांक कितें. विजयबाब, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर माविन गुदिनून एक ह्या टॅक्सी ऑपरेटर तांचेर एक स्टेटमेंट केला जे आपले स्वताची इन्कम लिपोवपा खातीर ते डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर येवपाक सोदिना म्हणून. पळय दोन वस्तू आहा. आज म्हाका हांवें बटन दामिल्लो पण म्हाका उलोवंक दिवंक ना. डिजिटल प्लॅटफॉर्म आनी ॲप हाजे भितर फरक कितें? कितें ते बरें घालतात मरे. इंग्लीश उतर मरे तें. कळ्ळें तुका न्ही. ताका ताणें एक नांव घालां. कोणूय म्हणटा तो मेलो, ही डायड. ना जाल्यार तुज्यान म्हणूं येता ही पास्ट अवे. इंग्लीश भाशेन ताका एक फिगर ऑफ स्पीच आहा, युफेमिझम म्हणटा ताका. म्हळ्यार सारकें तेंच उतर पूण मातशें मायल्ड, मातशें देसेन तशें. ते भशेन ताणें ॲप म्हण तें काडलां आनी डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडला. तो म्हणटा की ताका एक एअर हॉस्टेसीन सांगलें म्हणून कितें
की गोंयांत टॅक्सी खातीर आपूण फॅमिलीक घेवन येना म्हणून. आतां हे हय रस्त्याचेर ताका हें सांगलें ना की गोंयांत टॅक्सी पॉलिसी करपाक 4 वर्सां काडून पसून तुमी असमर्थ आसा. पयर मुखेलमंत्री मिटींग घेता आनी 2 दिसांनी असेंब्ली सेशन जाता. हे कोणाच्या कानान घालता? तुमी सिरियस जर आसा तांकां मेळा वचून उलया, एक पॉलिसी तांकां हाडून दाखया मरे. केन्ना ती अशी एक मिटींग जावन जाता ती? कोणाच्या कानान घालता हें? सगळे जनतेक खबर आहा. हांचो फक्त फोकस आहा हांचे मिटराचेर. हॅपिनेस इंडेक्स म्हणटा हांचोच आहा, हांचे एजंटांचो आहा आनी हांचे थोड्या आमदारांचो आहा. सगळ्या आमदारांचो पसून ना, खूब आमदार पसून पिरंगतात तांचे. कळ्ळें तुका न्ही? ही परिस्थिती आहा. सो हो सारांश. Okay. So आज don't focus much on that warning. The warning is there. It is there for 24 hours. 24 hours we will try to tackle that warning. Whichever legal way or within the constitutional norms. हांवूय कालचो पयरचो आमदार न्ही, तर म्हाकाय खबर आहा कितें तें केलां. हांव सभापतीची कदर करता, सभाघराची कदर करता. I have the highest respect for this temple of democracy. And whatever that is good for Goa, we will do. ओके थँक्यू